आमचे पणजेच्या विविध भागांक आमचे सगळे कार्यकर्ते एकवटून आमचे भारतीय जनता पक्षाचो प्रचार हो जोरान चालू आसा. आयज खंयच्या वॉर्डान आनी हांगासरले कितें इश्यूज आहा ऑर कितें डेवलपमेंट? आमी वॉर्ड नंबर 19 आसा, दादा वैद्य रोड, आनी definitely development is a continuous process आनी हांगाच कामां चालूच आसा. लोकांचे ज्यो ज्यो गरज्यो आसा त्यो आमी पुरयत आयल्या. तांचें राहणीमान वयर काडपाक आमी कटिबद्ध आसात. डेवलपमेंट म्हणजे खूब हें आसा, डेवलपमेंट खूब जाल्लें आसा. आतां रस्ते बी सगळे वेवस्थीत सगळें आसा हांगा. आनी वाड्यार इतके दोनूय वाड्यांनी तेणें खूब म्हणजे अशें बरें अशें केलेलें आसा आनी तेणें आतां एका मद्दाक रावला तो तेणें आतां सुद्दां बऱ्या भशेन अशें करून आमच्या वाड्या वयल्या बरें दाखोवंक जाय, भुरग्यांक कामाक लावंक जाय आनी सगळ्यांक अशें कितें आतां प्रोब्लम आसा तें सुद्दां सॉल्व करूंक जाय तेणें. आमचे मेरेन बाबूश एक फावट इंडिपेंडंट बसोंक सोदतालो आनी थारयलेलें तेणें.